भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 55 verse 22 आज देवाचे उतर ह्या सकाळच्या वेळा आमकां जण एकल्याक म्हणटा की तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो आनी तो तुका सांबाळटलो. ह्या सकाळच्या वेळा आमच्या जण एकल्यांचे वचे त्या सुमयेचेर आमी सोडया, त्या सर्वेस्पराचेर आमी सोडया. आज ह्या आयताराच्या दिसा तो आमकां सांबाळटलो, राखतलो आनी आमचो तो मोग करतलो. धनी आमच्या सांगाता आसा. परतून म्हणटा की प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूक दिवचो ना. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूक दिवचो ना. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूक दिवचो ना. परत पळय म्हज्या मोगाचें Psalm chapter 55 verse 17 म्हणटा की सांजे सकाळी दनपरा हांव रुदान करता आनी सुस्कारता आनी तो म्हजो ताळो आयकता. आनी तो म्हजो ताळो आयकता. तो म्हजो ताळो आयकता. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळा देवाचें उतर आयकत आसतना देवाचें उतर म्हणटा की Psalm chapter 55 verse 17 सांजे सकाळी दनपरा हांव रुदान करता. हांव रुदान करता. हांव रुदान करता. रुदान करता. रुदान करता. परतून हे उतार पळोवन घ्या. परतून म्हणटा देवाचें उतर सांजे सकाळी दनपरा हांव रुदान करता आनी सुस्कारता आनी तो म्हजो ताळो आयकतलो. आनी तो म्हजो ताळो आयकतलो. म्हज्या मोगाचें फाटल्या दिसांनी घडले घडीत एक टेस्टमनी एका भयणीन दिल्ली हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें ताची किडनी इल्ली स्वेलिंग आसली आनी किडनी इन्फेक्शन आनी यंग पुराय एक 26-27 years मुखलो फुडारा विशयान जायती सपनां चिंतून आसले भुरगे. आनी सडनली डॉक्टर म्हणा लागलो की तिचे हात आनी पांय सुस्ताले, किडनींत इन्फेक्शन आसा आनी अशेंच तुजें क्रिएटीन वाडिल्लें वयस जाल्यार आमी डायलिसीस करचें. आनी ह्या भुरग्यान सकाळी दनपरां सांजेर देवाचें उतार आयकूंक सुरू केलें. सकाळी 5:30 उठोवंक सुरू केलें. 3 वरां दनपराच्या मागण्यान भाग घेतले. सांजेर आनी युताच्या हर एका मागण्यान भाग घेवन देवाचें उतार रिपीट करूंक सुरू केलें. देवाच्या उतरांत ताणें इतलें सुमया तुज्या उतरांत सकत आसा. तुवें तुजें उतार दान तुज्या भुरग्यांक तुवें बरेपण लाभयलें तर आज ह्या समस्येंतल्यान म्हाका सुटका लाभय जेजू. ह्या समस्येंतल्यान म्हाका सुटका लाभय. आनी ताणें इतलें सुमया हांवें जायते म्हज्या फुडारा विशयी चिंतून दवरलां.
जाल्यार जेजू म्हजी दया दाखयास. तूं जाणाय म्हज्या फुडारा विशयान ह्या खंतीत हांव, ह्या इराणेंत हांव, ह्या पिडेंत हांव अस्कत करता म्हाका सुटका लाबय जेजू. हांव भियोन गेला, हांव कावचेला. म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार 1.5 म्हयनो पाशार जालो. परतून ते डॉक्टर वचून चॅक करता आसतना खंयचें इन्फेक्शन ना, वखदां घेतले ते खंयचेय प्रॉब्लेम ना. क्रिएटीन एक लेवलार येवन पावले. हालेलुया. हांगा म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतर पळय म्हज्या मोगाचे न्हू. ह्या सकाळीच्या वेळा Psalm chapter 55 verse 17 सांजे सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आनी सुस्कारता आनी तो म्हजो ताळो आयकता. तो म्हजो ताळो आयकता. तो म्हजो ताळो आयकता. दावीदाची कीर्तन बापूर तो म्हजो ताळो आयकता. ह्या सकाळीच्या फांत्यार उठोवन तुमी ताका उलो मारतात, तो तुमचो ताळो आयकता. आज तुमच्या मागण्याक तो कान दिवन आसा. आज तुमकां गरजेक आदारा पावोवंक तो तुमच्या लागीं येवन आसा. ह्या सकाळच्या वेळा देवाक अर्घ दिवया. म्हज्या मोगाची स्तुती करया, वाकणया, दिनवास या, कित्याक वर्तो दीस ताणें आमकां फाव केला. गायनाद्वारी ते जेजूक आमी आराधन करूं ह्या वेळा. कांयच म्हाका उणें ना. वय सुम्या जेजू आज तुका आमी अर्घ दिवया. सकाळच्या वेळाक सुम्या तुवें समचो गवळी जावन आसाय, तुवें समचो आदार जावन आसाय, तुवें समचो भरवसो जावन आसाय, तुवें समचो मोगाळ इश्ट जावन आसाय जेजू. सोमी म्हजो गवळी, सोमी म्हजो गवळी. वय जेजू तुका अर्घ, तुका जेजू वाकड, तुका जेजू सकाळच्या वेळा तुज्या अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. आशिर्वादांनी आमकां भर जेजू. बेसांव आमच्या जिवितांत तूं देवय जेजू. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी जेजू. पांचवो सरो, पांचवो सरो मेळटा तुमी म्हाका विशेष दिता. नितळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी, सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी जावन आसा. आज म्हाका कांयच उणें ना. सुम्या तूं म्हज्या सांगात आसाय जेजू. तो समचो गवळी जावन समचो आदार जावन आसा. हे सकाळच्या वता आमच्या सांगात आसा ते जेजू अर्घ दिवन हे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord, brothers and sisters. I am Clifford Fernandez from Mira Road, Mumbai. I want to testify the wonders the Lord has done in my life. In the month of October, I underwent slip disc operation and all was well for the next 15 days. But all of a sudden, there was a swelling in the operated area and a very bad, severe headache I couldn't stand. I was on complete bed rest for the next 1.5 months. In the meantime, one of my friends shared me the link of Brother Prakash and told me, "Don't worry, Clifford, everything will be fine. God will lay down his hand on you and heal you." So I called up Brother Prakash and he gave me the word of God, Psalm 41:3, Psalm 6:2, Jeremiah 17:14. I and my family kept on repeating these words day in and out. And now I am healed of my pain and the swelling is considerably reduced. I thank the Almighty God for laying down his hand on me and healing me of the pain and the swelling. I also thank Brother Prakash and his team for the prayers they pray for me for healing and giving me the word. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. हांव रॉयसन डिकोस्टा, मंगळूर टावन. हांव म्हज्या व्हंकलेच्या विशयान टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजे व्हंकल डिसेंबराच्या 6 तारखेर चरक्या भुरग्याक बाळां जालें. ताची डिलिव्हरी सकट नॉर्मल जाली, पूण डिलिव्हरी उपरांत ताका युरिनाचे प्रॉब्लेम सुरू जाले. ताका युरीन पास करूंक जावंक ना. लागीं 1 म्हयनो मुसेर ते ट्यूब आनी बॅग घालून आसले. मागीर हांवें
ब्रदर प्रकाशा मेसेज करून त्याच्या कंडिशना विशयांत सांगलें आनी मागोवंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशानी म्हाका कीर्तन 91 वाक्य 10 आनी कीर्तन 6 वाक्य 8 वाचूंक सांगलें आनी हांवें तें रिपीट केलें. ताचे उपरांत फकत 6-7 दिसां भितर म्हज्या व्हंकलेचे युरीन प्रॉब्लेम उणें जावन आयले आनी ताका युरीन पास करूंक इल्लें युरीन पास करूंक साद जालें. आतां तें ट्यूब नासतना युरीन पास करता आसा. देवाक जावं अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाच्यानू कीर्तन 40 आनी 6 1 ते 7 पर्यंत हे कीर्तन आमी जाणकले विस्वासान आनी भावार्थान मागया. कित्याक म्हणल्यार देवाचें उतर म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ जावन आसा. आयचे देवच आमचो आसरो आनी आमचें बळ जावन आसा. सांगात म्हणया आमी देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ. कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुंड्यान पडटीत जाल्यार दर्याचें उदक गरजून फेणात जाल्यार आनी ताच्या उसांबळेन दोंगर तरतरतीत जाल्यार आमी भिवची ना. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. लेक न्हंय आसा तिचे फाटे देवाच्या शहरात. परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात. देव शहरात आसा तें हालचें ना. दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्र तरतरतात, राजवट दंडळटा. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा. जाकोबाचो देव, जाकोबाचो देव, जाकोबाचो देव, जाकोबाचो देव. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. आज सगळे आमी रिपीट करया. म्हणजे मग खंय वेताना येताना भायर वेता आसतना हर एक वेळ आमी रिपीट करया. दळबराचो सर्वेस्पर म्हज्या सव्या आसा. जाकोबाचो देव म्हजे आमचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. जाकोबाचो देव आमचे कोटे जावन रावता. खंयची सकत तुमच्या वयर आज काम करचें ना. परत 2 टेस्टिमनी आसा, आयकूया आमी. Praise the Lord. My name is Joseph Pinto, staying in Kalyan, Thane. I want to share my testimony regarding my job. I wanted to join the ship, but I was tested positive, so I could not travel. So I sent my prayer request to Divine Mercy team, and they gave me the word of God, Psalm 33:18-19 and Luke 8:43-44 to repeat. And I started participating in 3 o'clock Jericho prayer. After some days, I was tested negative. The ship got delayed and the Lord blessed me and placed me in the same ship. I want to thank my lovely friend Jesus for this beautiful miracle he has done in my life. And also want to thank Brother Prakash and his Divine Mercy team for this ministry they are doing. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. हांव म्हज्या भुरग्या सिसिलिया म्हज्या भुरग्यांची तेस्तामणी दिवंक आश येता. हांवें 19th डिवायन मर्सी कॉल केल्लो. म्हणजे तेका 2 जावं आनी नातू कोवीड निमते पिळे कश्ट जालें. तातूंत दोगां दुआनी जावं म्हजी कापड करून चड कश्ट जालें. देखून हांवें मागणें विचारलें. त्या वेळार म्हाका लोक 8 43-44 आनी कीर्तन 33:18-19 देवाचें उतर वाचूंक म्हाका मेळ्ळें. आनी ते शब्द केन्ना सदां हांवें वाचून आसलें. 3 दिसांनी म्हज्या भुरग्यांची भलायकी बरी जाली आनी आतां म्हजो जावं आनी कामाक येता. इतलें देवा म्हाका कुमोग केल्या. दुनिया देवा हांव काळजां मार्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. Psalm chapter 91 verse 1 and 2. ह्या सकाळीच्या मोठ्या रितीन देवाची उतर आमी नियाळ करया. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पर म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तूं म्हजो देव. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. आमी सांगता म्हणल्यार 1 and 2 सांगता म्हणया. आमी बरे बाहेट आसा आमकां Psalm 91 वो आपूर बायन म्हणटा. जर म्हज्या मोगाच्या न्हू Psalm 91 आपूर बायल म्हणटा जाल्यार ती सकत आज
आमी अनुभव करूंक जाय. म्हणया सांगता, जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्पद्विदाराच्या सावळ्यांत वस्ती करता, तो सर्वेस्परा म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजी कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. पळय म्हज्या डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 21-22 पळय. 21-22 श्रद्धक मेशक अबेदनेगोन ते कांय जाणां देवस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत ती रावली. कोणाच्या आश्रयांत रावली? सकाळी दनपरा सांजे त्या देवाक त्यांनी आराधन करूंक सुरू केले. आतां तुमकां बापूचे टेस्टिमनी हांवें म्हळें, सकाळी दनपरा सांजे ते देवाक स्तुती करूंक सुरू केले, ते देवा वाकोवूंक सुरू केले तांणी. म्हज्या मोगाच्यानो जेन्ना देवाक आराधन करता आसतना लास्ट मरणाची शिक्षा तांकां फौज जाली. कित्याक रायाच्या मुर्तीक ताणें आराधन करचें आसलें. ताणें एका दिसा देवाक आराधन केलें, त्या आराधन केल्या देवा खातीर जीव सोडूंक ती तयार जाली. राष्ट्र रायान बांदून तांकां उच्चांत उडयले, उच्चांत. म्हज्या मोगाच्यानो हांगा म्हणटा की तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो. श्रद्धक मेशक अबेदनेगो ते कांय जाणां उच्चांत उडयता. साम 91 वर्स 2 म्हणटा की तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. विश्वास पळय म्हज्या मोगाच्यानो श्रद्धक मेशक अबेदनेगोन देवाक आपलो कोटो. जकार्या चॅप्टर 2 वर्स 9 देवाचें चित्र म्हणटा की हांव जातलो तुमचे मदीं उज्याचो पागोर, उज्याचो पागोर, उज्याचो पागोर, आनी खंयचो उजो तुमकां भस्म करूंक शकचो ना. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 and 3, आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 and 3, उज्याची जिबो तुका भस्म करूंक शकची ना. म्हज्या मोगाच्यानो आज हांवें आनी तुवें परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावूंक जाय. साम 91 वाचता जाल्यार एक वर्ड्स आज दादा पटी आमी रिपीट करया, ताची मिनींग समजून घेवया. आज आमचो भावार्थान आमी वाडोवया. भावार्थान म्हज्या मोगाच्यान माग्या. आज कित्याक म्हळ्यार एक वळींत अर्थ आसा, एक वळींत देव आमचेर उलयता. पळय हांगा म्हणटा की तूं म्हजो आसरो, म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेन्ना श्रद्धक मेशक अबेदनेगोन ते कांय जाण देवाचे विश्वास दवरल्या वेळार त्या देवान तांकां राखले आनी सांबाळले. म्हज्या मोगाच्यानो जेन्ना देवान आपल्या दुतांक दान तांकां पूर्ण रिती सांबाळले, तोच देव आज आयसाया 43 वर्स 2 and 3 म्हणटा की उज्याची जिबो तुका भस्म करूंक शकची ना. उज्याची जिबो तुका भस्म करूंक शकची नात. श्रद्धक अबेदनेगो, श्रद्धक मेशक अबेदनेगो त्या कांय जाणां उज्याची जिबेन भस्म करूंक जालेच ना. तोच देव आमच्या संगात आसा. परतून म्हणटा की साम चॅप्टर 25 वर्स 14 पळय. साम 25 वर्स 14 सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताची इश्टागत मेळटा. ताची इश्टागत मेळटा. मुखार आपलो करार तो तांकां उगडापो करता. ताचो करार आमकां जण एकल्यान तो उगडापो करता. परतून साम 91 वर्स 9 and 10 पळय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देव तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय जाल्यार वर्स 10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. खंयचीच वायट सगळं तुजेर काम करचें ना. जावं फ्रॉम माट, ना फ्रॉम कर्ण्यो, ना फ्रॉम डिप्रेशन, ना फ्रॉम कावजिनी, ना फ्रॉम कंगाल आज तुजेर काम करूंक शकचें ना. आज त्या देवाच्या आश्रयांत रावया. काही पिडा आयल्या थोड्या वेळार लायटली वेताली ती पिडेचेर ध्यान दिवचें नाका. देवाचेर आमी ध्यान दवरया. आज खंडीत जावन तो देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. पळया कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. म्हज्या मोगाच्यान आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. माग्या विशेष रितीन आयच्या दिसा मगळा जेजू आज प्रत्येक आमचे जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. तुज्या भाग्यवंतरी अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर, आशिर्वाद अनॉयट कर. म्हज्या जेजू आयज सुद्दां जण एकल्याचो बेजाराच्या तन पयस कर, खंती दुखी तन पयस कर. एक आशिर्वादाचो बेसो दीस आमचो जावं दी. कितल्यांचें ऑपरेशन आसा तांकां राखून व्हर जेजू. ल्हान भुरगीं हॉस्पिटलांत कश्ट जाता जेजू. युक्रेन आनी रशिया आमी तुज्या मुखार उबार शांती समाधान स्थापीत जावं दी जेजू. आज मागता जेजू प्रत्येक आमचे माग म्हणल्यार सगळ्या बाबणे सकाळी दनपरा सांजेर आनी युथाचे मागणें आयकतना आनी सगळ्या संवसारांतल्या बाबड्यां तुज्या कृपेन बरो आशिर्वाद आनी भर जेजू. आज बायलांक हांव पैन करूं चिंता तांकां राखून व्हर जेजू. कोणाची आज आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे लास्ट स्टेजीर आसा
आज कोणाचे रिपोर्टांचेर सगळ्यांचे चेकअप आसा जेजू तांकां राखून व्हर जेजू आज प्रत्येक पहिल्या फावटी कामाक लागता कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा तांकां राखून व्हर सांबाळ जेजू तुज्या स्पिरिटान तांकां बोल तुज्या पदवेन तांकां बोल तुजी कृपा तांच्या जिवितान वळून येवं दी म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान सोमारा सांजेर मंगळारा सांजेर प्रत्येक तरान राणीपुरा मँगलोर थंय आमचीच 3 दीस रितीर आसा. एक्चुली एक हप्ता रिटी आमी 3 दीस थंय रितीर घेतला. कोणाक कितें आसवात्यान आसा तुमी येवन सांजेर 4:30 आय थिंक 4:30 तावन 7:30 8 कितें आसा टायमींग तुमी जॉयन जावन ह्या रितीन तुमी भाग घेवेत आनी कंटिन्यू आमचे चित्र मागा. आमी निरंतर तुमचे चित्र मागता खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे त्या देवाच्या आश्रयांत आज रावया. तोच आमकां राखून व्हरतालो आनी सांबाळून व्हरतालो. प्रत्येक तरान 4 टेस्टिमनीज आयकुया आनी देवाक अर्घ दिवया. म्हजें नांव रियाना. म्हज्या काका मम्माचे साक्षेव गांवांत येता. म्हजे मम्माचे भलायकी बरी नातली. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन गायले. ब्रदर प्रकाशान आमकां जेरेमिया 33:6 जेरेमिया 33:3 आमकां वाचूंक सांगले. आमी सदांच रिपीट करतली. आतां म्हज्यो मम्मा भलायकी बरी जावन घरा आयला त्या खातीर धन्य देवाक आमी अर्घ दितात. थँक यू जेजस. प्रेज यू जेजस. लव यू जेजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी आनी म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचे पासपोर्टाचे पुलीस व्हेरिफिकेशन क्लियर जावंक नातलें आनी हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणें सकाळीं दनपारां आनी सांजेर सदांच आयकतां. हांव सदांच जेजू लागीं मागून आसली आनी आतां ताचे पुलीस व्हेरिफिकेशन क्लियर जावन ताचो पासपोर्ट आयला. आनी म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हाका पयलें दिंबी घालूंक चड वेळ जायनातलें. दनपराची घंटी दुखतले. आतां दनपारां आराधना वेळार आनी काकुळतीच्या तेरसा वेळार दिंबी घालतां. आतां कांय दूख ना. म्हजी सगळी पिडा गोण कर आनी म्हज्या भुरग्यान तें बरेंपण केल्ल्या देवाक हांव अर्घां दितां. ही मागणें चलोवन व्हरच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी सर्व याजकांक बरी भलायकी आनी देवाची सर्व विस्नार आशिर्वादां मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. अर्घां तुका सुमयान जेजू. महिमान तुका सुमयान जेजू. आराधन तुका सुमयान जेजू. म्हजे थंय जेजून केल्ल्या अजापा खातीर टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका पाटीन दूख आयिल्ल्या वेळार स्कॅनिंग करतना फायब्रॉयड आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें आनी सर्जरी करी जाय म्हूण सांगलें. ह्या वेळार म्हाका कितें करचें कळोंक ना. हांवें ब्रदराक म्हजे खातीर मागो विनंती केली आनी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी मागता म्हूण सांगलें. आनी हांव हें देवाचें उतर किर्तन 30:2 आनी किर्तन 6:2 हांव सांगूनच आसलें. आनी म्हजी सर्जरी बऱ्यान जाली आनी म्हजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले. सर्जरी उपरांत म्हाका मोशनाचे प्रॉब्लेम जाले. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर किर्तन 41:3 आनी किर्तन 121:7 दिलें. हांव सदांच सांगून जेजू लागीं मागून आसलें. आतां म्हाका गूण जाला आनी हांव बरी आसा आनी म्हजी दूख कामाचें सोदनेर आसलें. ब्रदरान देवाचें उतर किर्तन 121 आनी मण्यो 16:3 आनी द्वितीनियम 28:12 दिलें आनी आमी सदां मागून आसल्या आनी जेजून ताका एक बरें काम फोव केलां आनी मस्त अजापान दुनिया देवान म्हज्या जिवितान केल्यान ह्या सर उपकारा खातीर जेजू काळजां धांवन अर्घां दिता. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां तुका सुमयान जेजू. महिमा तुका सुमयान जेजू. हालेलुया. हालेलुया. I, Betsy from Goa, I would like to give my testimony. First of all, I want to thank Jesus Christ for healing me. I was not well from 16th of January till 21st of January. I had a heavy fever, cold and cough. I took medicines for many days, but still fever was there. Since I am a housewife, in spite of having fever, I used to do all my household work. But then I started repeating the verse which Brother Prakash had given to me. म्हज्या पुता तूं पिडेस आसतना पिडी विशीं चिंती नाकाय, पूण सोरेस्पराक प्रार्थना कर आनी तो तुका पेकयतलो. I used to say
this verse daily while doing my work. I daily participate in Divine Mercy prayer morning, afternoon, and night time. And now I am healed. There is no fever, cold, and cough. Really, Jesus is great. I have faith in my Lord Jesus Christ. Nothing is impossible to Him. And I want to thank Brother Prakash and his team. Lord Jesus Christ always shower His blessings on him and on his family.